Dando, which is very close proximity to the sea. So when there are strong winds, and there are a lot of coconut trees there, so when there are strong winds, even if one palm leaf falls on the lines, there's a disruption of power. I have the same issue in a few other villages like Aiwao, Nagali and Oitian, and also because the houses are very close to each other, so that poses another problem. Minister may please look into it. Speaker sir, I also have the same issue as my colleague Michael Lobo has brought out, the issue of street lights. The department is quite prompt in addressing the issues, but sometimes there's a lack of spare parts, there are no lights. So my panchayat actually hands over some of these lights to the department to fix. So I'd like to ask the minister to please look into the shortage of parts. That's all. Thank you, Mr. Speaker. Honorable Member Premanshit. Speaker sir, I rise to speak on the demands and support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, पहिले सुवातेर आमचे पावर मिनिस्टर आणि त्यांच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाचे हांव अभिनंदन करता आणि आभार मानता. कित्याक आमच्या मय मतदारसंघातल्या एका पंचायतीन जे शिरगांव जो गांव आसा, ह्या गांवान अंडरग्राउंड केबल सिस्टम रिकॉर्ड ब्रेकिंग टायमान तेंच्यांनी हाडून लायली आनी चालूय जाली. त्या बद्दल मनापासून आभार मानता त्यांचे. स्पीकर सर, हांव काही सजेशनां आहा ती मांडपाक सोदतां. ज्यो आमच्यो लायनी आसा, म्हाका दिसता सिन्स इंडिपेंडंट काही जे कंडक्टर्स आहा ते बदललेले ना, काही ट्रान्सफॉर्मर्स आहा तेय बी बदललेले ना, खुबशे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स आहात तेंचेर बरयल्ले आसतले, एक पाटी मारलेले आसता, मॅन्युफॅक्चरींग इयर आसतले, इन्स्टॉल केन्ना केल्लो आसतलो, हे सगळे रिकॉर्ड्स त्या ट्रान्सफॉर्मराचेर आसता. पण आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदतां की तेंच्यांनी आपल्या स्टाफाक लावचे कामाक की हे जे सगळे ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स जे आसा, हे कंडक्टर्स आहा, हेजी स्टडी करची, हे केन्ना इन्स्टॉल केल्ले आनी तेजी आतां ड्युरेबिलिटी कितें आसा, आनी सगळे ताबडतोब ते रिप्लेसमेंट करपाक, ज्यामुळे खुबशे प्रॉब्लेम आहात आमचे डे टू डे जी प्रॉब्लेम्स जाता म्हणजे लो वोल्टेज जाता, अशा ह्या प्रॉब्लेमांचेर लक्ष घालून लक्षपूर्वक अभ्यास करून जेचे रिप्लेसमेंट करपाक जाय, हे रिप्लेसमेंट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, पावर कन्जम्पशन जेन्ना आमच्या गोंयांत मेळटा, वी आर व्हेरी फॉर्च्युनेट टू हॅव टोटल पावर सप्लाय. म्हणजे आमच्या गोंय राज्यान अशें आमी सुदैवी आसा की ज्या जाग्यार आमकां पावर शटडावन नासता चड, तशें लोड शेडींग नासता. म्हणून त्या बाबतींत आमी खूब आभारी आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचे की आमकां कंटिन्युअस पावर सप्लाय आमच्या गोंयांत मेळटा. आनी आयज आमकां अशें गरज आसा की ही पावर खंय तरी आमकां राखून दवरची पडटली. म्हणून दोनूय डिमांडाचेर उलयता आसतना हांव न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी हेजेरूय सुद्दां उलयतां की ही पावर राखून दवरतले जाल्यार आमकां स्पीकर सर हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जी आमकां एनर्जी मेळटा, ब्लू हायड्रोजन, ह्या एनर्जीचेर आमकां खूब भर दिवची पडटली. स्पीकर सर, आमकां एडवान्स जगान जर जगतले जाल्यार ही रिन्युएबल एनर्जी आसा ती कशी कन्जर्व करपाची, कशी कन्वर्ट करपाची, हेजेर जास्तीत जास्त भर घालून ताका इन्वेस्ट करचें पडटलें आमकां. हांव मागता मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टरा कडेन की जो आमकां बजट येता ह्या न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी ही कन्जर्व करपाक लागून, युटिलायजेशन करपाक लागून जास्तीत जास्त वापरची अशें म्हाका हांगासर सांगान दिसता. स्पीकर सर, काही आमच्या मतदारसंघातले पॉयंट्स आसात जे हायलायट करपाक सोदतां. आमच्या गोंयांत जास्तीत जास्त प्रॉब्लेम जे लायटी बद्दल जाता ते पावसान, आनी जेन्ना पावस सुरू जाता तेन्ना ही सगळी प्रॉब्लेमां प्रत्येक मनशाक आडावता. आयज आमकां जसो स्ट्रीट लायटीचो प्रॉब्लेम आसा, आयज स्ट्रीट लायट गोंयांत जी सगळ्याक आसा, अशी खंयचेरूच जागा आसची ना ज्या जाग्यार किलोमिटर्स एंड किलोमिटर्स आमच्या कडेन गोंयांत लायटूच ना, स्ट्रीट लायटूच ना.
पण ही मेंटेन करपाक लागून हांव म्हणटा आमच्या पावर डिपार्टमेंटान थोडेशे एक्स्ट्रा एफर्ट्स त्या दिसांनी घालचे पडटले, स्पेशली बिफोर मॉन्सून. हांव एक सजेस्ट करपाक सोदतां, जे जर स्टाफ जो आसा इनसफिशियंट समजा जर स्टाफ आहलो कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ घेवन तेंच्यांनी झाडां पेंडपाचें काम करपाक जाय. झाडांक लागून जे कंडक्टरांक टच जाता एकामेकाक हेज्या पासून पावर कट ऑफ जाता, शटडावन घेवचें पडटा. अशी ही कामां जी आहा न्हू ती प्री मॉन्सून कामां सगळ्या एक्झिक्युटीव इंजिनियरांनी आपापली एरियेंतले करून घेवपाक जाय. आनी हें सगळें काम पावसा पयलीं जावपाक जाय, जेणे करून पावसान आमकां ही प्रॉब्लमां आमकां येवची ना. फॉर्च्युनेटली आमच्या गोंयांत सगळे कडेन आतां अंडरग्रावंड ST LT हे दोनूय केबल अंडरग्रावंड जाता हें खरें, पण जो पर्यंत तरी आसा तो पर्यंत ही कामां आसा न्हू ती वेळे पयलीं करून घेवची. जशें बुश कटींग करचें पडटा, म्हणजे जशीं झाडां मारचीं पडटा तशीच जे कंडक्टर आसता ते सगळे देंवल्ले आसता सकयल, तांकां सपोर्टींग वायरी बी ल्हान सेपरेट अशे ते कशें प्लेसमेंट आसता, नाजाल्यार ते सपोर्टर ना जाल्यार ताका एकी कडेन येतात ते मागीर दसता आनी पावर शटडावन जाता. अशा तरेचे सुद्दां जे प्रिलिमिनरी बारीक बारीक कामां जी आहा ती त्या डिपार्टमेंटांतल्या डिविजनांतल्या लोकांनी स्टडी करून ज्या जाग्यार खंयसर गरज चड आहा थंय एटेन्शन दिवन ती कामां करून घेवपाक जाय. आनी ही कामां वेल इन एडवान्स मॉन्सुना पयलीं करपाक जाय अशें म्हाका सांगपाक दिसता. स्पिकर सर, जेन्ना आमी ओल्ड ट्रान्सफॉर्मरा बद्दल उलयले, जे कंडक्टर्स रिप्लेस करपा बद्दल उलयले, तेन्ना प्रत्येक गांवांत म्हणजे जो आमचो मतदारसंघ आसा हो चडसो रुरल एरिया आसा आनी त्या रुरल एरियेन हे LT केबल बदलाप ही काळाची गरज आसा. आयज आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान सपोर्ट केला म्हणून आयज एक पंचायत आमी मोकळी केली. तशेंच कारापूर सरवण पंचायतीचो ST केबलाचे बी टेंडर जाल्ले आहा, कॉन्ट्रॅक्ट अवॉर्डूय जाल्ले आसा. तशेंच बाकीचे सुद्दां आमच्या मतदारसंघांतल्यो बाकी बारीक पंचायती ज्यो आसा त्या सगळ्या मतदारसंघांतल्या एरियेन म्हणजे LT केबल सुद्दां बदलपाची गरज आसा स्पिकर सर. आनी हें करपाक लागून आमचें सरकार फुडाकार घेतलें अशें म्हाका खात्री आसा. स्पिकर सर, रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयता आसतना जे हांवें सजेशन दिल्लें आसा ते मान्य मंत्र्यान तेजेर खूब भर घालची आनी संपल्या आमच्या गोंयांत जी ही रिन्युएबल एनर्जी जी हायड्रोजन क्रॅकिंग करून जे आमकां मिथेन गॅसी पासून मेळटा, CO2 कार्बन डायऑक्सायड प्लस हायड्रोजन हे जर क्रॅकिंग जर आमकां जर मेळ्ळें अशे तरेन म्हणजे खुबशे इन्वेस्टमेंट जर थोडे आमी केले तर ह्या विशयाचेर जाल्यार खरोखरच आमकां तें वरदान थरतलें अशें म्हाका हांगासर सांगपाक शकता सर. स्पिकर सर, थँक्यू व्हेरी मच सर. Honorable Member Delilah Lobo. Speaker sir, I rise today to support the demand and oppose the cut motion. First of all, I would like to thank our Honorable Minister for Power for taking up the work of underground cabling in 3 of our villages. आणि सांगूंक सोदतां की आमचे आनी 3 गांव सोडियां, ओशेल आनी वेल्ला काणका अंडरग्राउंड केबलिंग अजूनही उरलेले आहा तेजे मातशें पळोवची. Also thank the Sir Stephen for doing good work, commendable work. Now regarding a few of the demands in my constituency. Sir, staff amka खूब कमी हा, staff of HT and LT line, linesmen and line helpers. आमकां मातशें वेगळ्यान स्टाफाची गरज आहा थंयसर हे दिवचे. जे व्हेहिकल्स आहा ते पोरणे आहा तांकां दिल्ले आहा ओल्ड एंड दीस, सो हे व्हेहिकलूय तेंचे रिप्लेस करचे म्हणून मागणी. सांगलेले ते प्रमाणे बकेट क्रेन फॉर LED स्ट्रीट लायट मेंटेनन्स, ह्यो बकेट क्रेन आमकां वेगळ्यान दिवचो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी स्पेज आहा ते आयकलां हे एक सबस्टेशनाक 50च फिक्चर दिल्ली आहा म्हणून. सो हे 50 एके फावटी पावना, स्पेशली लुकींग आतां गणेश चतुर्थी आहा लागीं,
सो आनी हे स्पेर्स जेन्ना LED लायट्स रिपेर करूंक फिक्चरां रिपेर करूंक पडटा ती दे हॅव टू टेक देम ऑल द वे टू मारगांव. सो इट बिकम्स व्हेरी मडगांव साकून ते रिपेर करून येता म्हणल्यार इट टेक्स अ लॉट ऑफ टायम. आय थिंक वी शूड इन नॉर्थ गोवा एटलीस्ट फायंड सम प्लेस इन Panjim or somewhere instead of taking to repair all the way to Margaon all these LED light fixtures. आणि जे गणपती विसर्जन पॉन्ड्स आहा त्या सुवातेर पयले हे स्ट्रीट लायट फिक्चर्स घालचे म्हणून आमची मागणी. आमचे बादें सबस्टेशन येवपाचें आहा तेजेरूय मातशें वेग्याचे वेग्यान हें सबस्टेशन आमकां बादें येवचें म्हणून आमचे मागणी. सेकंडली, even the accessories for staff like proper gadgets and equipments to be provided to see that our staff, the line helpers, are safe enough. आमचे LT line conductors सगळे लांबलेले आहात. So many years back they have not been replaced from the time of liberation. So हे LT लायनूय वेग्याचे वेग्यान जे सुवातेर HD लायन अंडरग्राउंड केबलिंग केला त्या सुवातेर LT लायन अंडरग्राउंड करचे म्हणून मागणी. आमचे स्पेशली अंजुना बीच एरिया इट्स अ ट्युरिस्ट हॉटस्पॉट. सो हांगा सिमेंट पोल्स आहात स्ट्रीट लायट थंयसर ऑर्नमेंटल डिझायनर पोल्स घालून ब्युटिफाय करपाचे आमची मागणी ते प्लेस बीच एरियाज. आनी खूब सुवातेर आमी पळयता हे BSNL पोल्स पासून आहात मोदेच आहा रस्त्याचे विदाउट एनी वायर्स फॉर इट. इफ युअर डिपार्टमेंट कूड लूक इन टू इट अँड रिमूव दोज BSNL लायन्स ऑल्सो. दे आर सो डेंजरस फॉर द ट्युरिस्ट स्पेशली. लोकलांक पूण खबर आसता हे पोल खूंय आहा ते, बट BSNL लायन्स विदाउट एनी वायर्स. BSNL आतां चलता चलोना खबर ना, बट विदाउट एनी वायर्स देर तेय मातशें काडचे म्हणून मागणी. आणि हांवें हो सांगलेले आमचे PWD रोड्स आमचो बाब ऑनरेबल मिनिस्टर निलेश काब्रालाकूय तुकाय सांगता सर, हे अंडरग्राउंड केबलिंग करता तेन्ना ट्रेंच सिस्टम चॅनल सिस्टम करून घालचे विथ गटर आय मीन स्लॅब. नाजाल्यार खूंय तरी केन्ना आमच्या अंजुनात थोडे दीस पयले जाल्ले 1 month बिफोर फॉल्ट जाल्लो अंडरग्राउंड केबलिंग वीच वॉज डन आनी मागीर सगळे रस्ते फोड. सो चॅनल सिस्टम आनी ट्रेंच सिस्टम करपाचे आनी तितून ते अंडरग्राउंड केबलिंग करपाचे तुमचे वायर आहा तितले केबल्स आहा तितले. आनी इट हॅज टू हॅव अ गटर आय मीन स्लॅब सिस्टम वे यू कॅन जस्ट ओपन एंड सी वे इज द फॉल्ट instead of breaking the new hot mix roads. I am sure your department along with PWD, water department and roads department will look into it. And also please look into the frequent power interruptions in Sholi constituency. आणि स्मार्ट मिटराचे आमचे खूप जाण MLA नी उलयल्ले आहा. सर हे स्मार्ट मिटर आतांच आमी नये मिटर घातलेले आहा आनी आतां अनदर बर्डन ऑफ स्मार्ट मिटर्स will really burden the Goans आमचे. सो प्लीज कीप इट ऑन होल्ड. आनी जे लोक तुमकां दिसता टायमार फारीक करिना तांकांच तुमी पयले हे करात, बट बर्डनिंग एवरीबडी विथ दी स्मार्ट मिटर्स आय थिंक विल नॉट बी गुड इनफ. आय मीन रिगार्डींग सोलर न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी हे सोलर लायट सिस्टम पयले आमचे सगळे सरकारी ऑफिसांनी घालपाची गरज आहा. आनी हे आमचे इलेक्ट्रिकल व्हेहिकल्स हे आमच्या सगळ्या सरकारी ऑफिसांनी पयले दिवपाची गरज आहा. आतांच फिशरीज डिपार्टमेंटान ते दीस 21 बायक्स ऑर समथींग वर गिवन. आय थिंक इलेक्ट्रीक व्हेहिकल्स हॅड टू बी गिवन इन दॅट प्लेस ऑफ इन दॅट डिपार्टमेंट. थँक यू स्पीकर सर. Honorable Member Alashikar. Speaker sir, I would like to thank the Honorable Minister and his team, Chief Engineer Stephen and the other members of the team for having approved both LT and HT underground cabling in my constituency. Whilst thanking him for that,
there are a few issues which I would like to bring to your attention. Issue number one, which is dear to me, is the fate of contract workers. I'm not going to discuss because you have given an assurance on the floor of the House that you will regularize all their services before Ganesh Chaturthi. So I take you for your word. Speaker sir, there's a lot of talk of you wanting to install you want to charge the consumer based on time of day. You are charging commercial connections based on time of day. For example, I know, owning a hotel, I know that up to 11 o'clock or something, we pay an extra charge. But I fail to understand what is the wisdom in wanting to charge the common man. Speaker sir, we get up in the morning, read the newspapers, and what do you hear? The JERC has directed hike in the tariff rates. I was a power minister. Mr. Digambar Kamath was a power minister and chief minister. But I categorically state in this House that we never succumb to the dictates of JERC. To us, the JERC had the right to recommend, but their recommendations were not binding on the state. As such, my humble appeal to you, don't sell that justification of JERC to the public. The public are innocent. Don't use it to improve your financial status. Speaker sir, the Honorable Minister talks in terms of wanting to hike the tariff, be it of the domestic consumer, the commercial consumers, and in the same breath, he says that the power department is running in a loss. He does not tell us that his department has paid 510 odd crores to the Reliance Power Generation Company. Speaker sir, had the department to be prudent, now he may turn around and tell me that when you were power minister, you were also purchasing power from Reliance. Yes, I did. I will not deny it. But he cannot deny the fact that during my tenure as power minister, under the leadership of Digambar Kamath, we reduced the quantity of purchase of power from Reliance. And after having reduced the amount of purchase, quantity of purchase, you still had to pay 510 crores. So there's something drastically wrong somewhere. To recover that, to turn your department into a profit-making department, don't do it at the cost of the common man. I beg of you. Cost of living is hard. People are struggling to make ends meet. And therefore, don't use this JERC recommendation to push it down the throats of the public. Speaker sir, there is also talk of him wanting to install prepaid meters. Yes, install it, but don't install it for the common man. Life is hard. He finds he's struggling to make ends meet. To make ends meet. Speaker sir, I'm telling you, charge or install prepaid meters for the shack owners. Because it was my observation when I was power minister, that many a times before the season ended, they just disappeared. They had arrears to pay your department, which they had not paid. So install these meters for such people, such business, or put it for all the commercial consumers if you want. But don't go to that small common man, because he is the poor man who has nobody to fight for him. Have a heart. Speaker sir, I would like to request him to ensure that each and every constituency has a crane, because that is a major constraint the subdivisions are facing.
even if you provide them with the spare parts, they are not in a position to consume that because they don't have a crane. In fact, credit to the ex-power minister, Mr. Nilesh Kabral. I believe he has two which he lends to the department. So had it not to be for him, we would have all been in dire straits. Speaker sir, I was surprised to hear sometime back in the House that you all give out works to identify cable faults. During my tenure, we had purchased at that time, installation of underground cabling had just started. So I remember very clearly we had purchased 2 cable fault detectors. From the answer given to this August House some time back, I get the impression the cable fault detectors have disappeared. I believe the staff is competent. The staff of your department can handle the situation, buy more cable fault detectors and stop this habit of giving these works out on contract. Coming to renewable energy. For some reason, I fail to understand why this renewable energy per se has not taken off in the state of Goa. Our Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi, has made commitments on various international forums, saying that India will achieve this target by 2030. Therefore, I believe it is our moral responsibility to contribute to achieving that target. How do we do it is your problem. You as the minister have to come out with some, maybe a subsidy, a more exciting subsidy. You may tell me there is a subsidy. Come out with something exciting. Let us give it a push and let us move forward. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants today. I'd like to speak on demand number 86. Demand number 76, electricity. So power department, a very important department of government. And as आमकडे एक senior most minister आहा, तांणी त्या department सामके experience आहा तेका knowledge आहा. So आमची constituency उलयता आसतना वेल्लिंग constituency जायतीं काम पेंडिंग आहा. पयलीं काम जालें ना म्हण फाटलीं वरां जालें आमी जायत प्रॉब्लम्स फेस करता थिंगा. कंटिन्युअस लायट डिस्टर्बशन जाता वयता 5 मिनटांनी वरान वचून रावता. आनी जायते पावटी आमी एसिको पासून मिटींग गेले सरपंचांक घेवन ती प्रॉब्लम सॉल्व करपाक पूण तें प्रॉब्लम आजून पासून उरला. स्पीकर सर, म्हजें स्टार क्वेश्चन LQ 13A तेजेर म्हाका एक रिप्लाय मेळ्ळो आहा आनी फाटीं मिनिस्टरांनी म्हाका एश्युरन्स दिल्लो आहा की आमचे 5 प्रोजेक्ट आहाय, प्रपोजल्स आहाय. आनी त्या 5 प्रपोजलांतले 2 प्रपोजलांक वर्क टेंडर जाला आनी वर्क ऑर्डर आजून उरल्या. तेजे भाशेन 2 टेंडर अंडरग्रावंड केबलिंगाचे फक्त एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल धाडला आहाय आनी एक आहा तो प्रपोजल तेजे आजून पासून एस्टिमेट जालो ना. स्पीकर सर, हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा लागीं हे टेंडर जाल्यार तेजें काम बेगीन ऑर्डर दिवची आनी स्टार्ट जावचें आनी रिवायज एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवलां धाडलें बेगीन तेजें एप्रुवल दिवचें आनी काम स्टार्ट जावचें म्हणून. कित्याक फाटलें वर्स आमचें फेस केलां तें येत्या वर्सा पावसान आमकां फेस करपाक नाका. कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक हांगा जायतो ST कम्युनिटी आहा. कित्याक तांचे लायन ते इन्वर्टर बिटर ते घेवपा जायनाय. सो ही प्रॉब्लमां घरांत तशें भुरग्यांक फेस करचीं पडटात. स्पीकर सर, ह्या अंडरग्रावंड आमचें काम स्टार्ट जाता मातशें एक कॉर्डिनेशन PWD आनी पावर डिपार्टमेंटान करचें. कित्याक जायते पावटी तिंगा रस्ते फोडटात तेजें मेंटेन बेगीन जायना. तेजें कॉर्डिनेट जावन तें काम करचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, सांगला ते भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ST कम्युनिटी आहा जायती. सो बजटान प्रोविजन आहा ST डेव्हलपमेंट फंड, हें फंड घेवन आमचीं कामां बेगीन चालू करचीं म्हणून मागता. स्पीकर सर, हे 5 प्रोजेक्ट सोडून आमची आनीकय कामां आहा. ती आमची म्हजे LQ नंबर 35 तेजेर म्हाका मेळ्ळां आमकडे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी 172 ट्रान्सफॉर्मर्स आहाय. सो इतले हे ऑल ट्रान्सफॉर्मर आहाय मोर दॅन 25-30 इयर्स जालो आहाय. हांव मागता मिनिस्टराक हे ट्रान्सफॉर्मर्स फेज वायज रिप्लेसमेंट जावची म्हणून. तेच भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वेल्ली एक सबस्टेशन आहा आनी एक सबस्टेशनाची गरज आहा. कित्याक एक सबस्टेशन ते बेनावली ते सायडीन सप्लाय करता अप टू ड्रामापूर, व्हडली एरिया आहा.
एक सालजोरा ते सायड कुंकोली सालजोरा मारगांव सायडीन तेजे मदें एक सबस्टेशन येवपाक जाय कित्याक आमची प्रॉब्लम सॉल्व जातलो. स्पिकर सर जायते आमचे ट्रान्सफॉर्मर जाय रोडा सायडीन ते मातशें एनक्लोज करपाक जाय मॅश केज घालून. तेजे भायर डिस्ट्रिब्युशन बॉक्स जाय तांकां वदां तेजे दारां आसनात मोडलोलीं हांवें ती लायफाचें रिस्क आहा थिंगा ती मातशें रिप्लेसमेंट करचें नाजाल्यार ती रिपेर करची म्हणून. सो स्ट्रीट लायटीचें प्रॉब्लम व्हडलें जाल्लो आहा कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ती जायते कॅटल्स रस्त्यार आसता आनी जायते एक्सिडंट जाता थिंगा ऑलमोस्ट रेग्युलर फ्रिक्वंट एक्सिडंट जातात. सो हांव मागता ही स्ट्रीट लायट प्रॉब्लम सॉल्व. हांव 10 वर्सां पंचायतान आहलो तितून 7 वर्सां सरपंची आहलो. त्या टायमार आमकां कितें फ्यूज कितें ट्यूब घालपाक एक चॉक घालपाक कितें घालून आमी एडजस्टमेंट जातालें. पूण जेन्ना ह्यो LED वतात लायट वतात त्यो रिप्लेसमेंट बेगीन फास्ट जायना. सो म्हयन्यान त्यो तश्यो उरतात आनी मेन रोडांचेर ती गोरवां आसता ती एक्सिडंट कंटिन्यूअस जाता. कितेंय जाल्यार करचें हें रिप्लेसमेंट जेन्ना काडून वतात एक तरी रिप्लेस करची म्हणून मागता त्या टायमाचेर जाल्यार हें प्रॉब्लम सॉल्व जालें. नाजाल्यार हे सरपंच पंचान जायते प्रॉब्लम लोकांचें आयकपाक पडटा. हेजे भाशेन जेन्ना आमी प्री मान्सून मेंटेनन्स करता शटडावन करता हें सिरियसली घेवचें. हें जें शटडावन करता तेन्ना काम कांयच जायना आनी काम जायना म्हणजे आमकां मान्सूनाक प्रॉब्लम जाता. अंडर JE वा इंजिनियरान जें स्ट्रिक्टली सुपरवायज करचें आनी हें काम करून घेवचें म्हणून मागता. स्पिकर सर आमी वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनीक प्रॉब्लम आसा लॅक ऑफ स्टाफ. हे स्टाफ आतां फाटलीं वर्सां आमी एक आमचे वेल्ली सबस्टेशनाचेर इंजिनियर AE आहा तो 3 पाटी ट्रान्सफर जाला. आज पासून आहा तो टेम्पररी एडिशनल चार्ज कुंकोली आनी वेल्लीन दिल्लो आहा आनी तेका एरिया आहा आख्खी चिंचणी बेतूल पासून कवर करता. ते भाशेन आमकां 2 फूल टायम AEची गरज आहा. ते भाशेन स्पिकर सर आमचे एक JE आहा वेल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सीक तेका चार्ज आहा ती बेतूल कॉन्स्टिट्युएन्सी बेतूल नाकेरी काब दे राम तेजे भाशेन आसोलना वेल्ली पासून आसा तो आख्खी तेका चड बर्डन आसा आनी थिंगा हाय टेन्शन आनी LTE लायन आहा. फाटीं थिंगा 2 JE आसताले आतां फकत हो एकटोच काम करता तेका बर्डन जाता आनीक एक एडिशनल ताका JE दिवचो. तेज भाशेन एक सेक्शन ऑफीस बेतूल सायडीन सेपरेट स्टाफ घालून ते सायडीन दिवचें कित्याक ती एरिया व्हडली आहा ती तेमच्यान कंट्रोल करपाक जायना. हें अर्जंट बेजिसार म्हाका दिसता करपाक जाय. तेज भाशेन स्पिकर सर आतां आमी गोंयचे स्टाफ एवेलेबिलिटी चोयली जाल्यार म्हाका दिसता वेरियस पोस्ट 35 AEs 59 JE 134 linemen wiremen 100 drivers 207 assistant linemen and 301 line helpers हे पोस्ट वॅकंट आहाय. म्हाका दिसता हे पोस्ट जेन्ना स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जाल्लें म्हणटरी हे पोस्ट रिक्रुटमेंट जातले. पूण तेज भाशेन स्पिकर सर 255 पोस्ट ऑफ लायन हेल्पर्स जुना 2022 एडवर्टायज केल्ले आनी डिसेंबर 2022 तेंचे रिटर्न टेस्ट केल्ले. पूण आयज पासून तेंकां आजून घेयलें नाय. हें डिले जायत म्हाका दिसता ही गरज आहा हेंकां बेगीन जातलें बेगीन करून तेंकां दिवचें म्हणून काम. स्पिकर सर डिमांड नंबर 86 न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी. सर स्पिकर सर सेंट्रल गव्हर्मेंटान गोंयांत एक टार्गेट दवरली टू एटेन कॅपेसिटी ऑफ 150 मेगावाट सोलर एनर्जी अप टू 2022. आतां ही जाली जाल्यार हांव नाका ही टार्गेट मेळ्ळें जाल्यार आनी टार्गेट मेळ्ळें रिवायज टार्गेट हेजे मुखार कितें टार्गेट आहा ती म्हाका सांगचें. स्पिकर सर सबसिडी इलेक्ट्रीक व्हेकल्सांक ही एक्सटेंड केल्ली आहा पूण फाटीं जेन्ना काबार जाल्ली सबसिडी बंद जाली तेजे फाटल्यान लोकांक जायतीं इलेक्ट्रीक व्हेकल्स घेयल्लीं. आतां तीं कोण घेयल्लीं ती आनी ती एलिजिबल आहाय जाल्यार मातशें आमकां सांगचें. स्पिकर सर बजटान प्रोविजन आहा चार्जींग स्टेशन्स. हांव मागता ही चार्जींग स्टेशन जाता तितलें बेगीन घालचें म्हणून. स्पिकर सर गोंयांत जायतीं व्हडलीं इन्स्टिट्युशन्स आहाय आनी आजून पासून तेमी ग्रीड सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन जालें ना. हांव मागता जाता तितलें अवेरनस करचें आनी पब्लिसिटी दिवची आनी इन्स्टिट्युशन आनी सोलर ग्रीड इन्स्टॉलेशन करचें म्हणून. तेजे भाशेन स्पिकर सर देर इज अ नीड टू स्पॉन्सर एंड ऑर्गनायज वर्कशॉप सेमिनार्स ऑन यूज ऑफ क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी ताकाय कितें बजेट दवरचें म्हणून मागता. स्पिकर सर आय ओपोज द डिमांड एंड सपोर्ट द कॉन्ट्रिब्यूशन. Honorable Member Chandrakant Shetty. स्पिकर सर आज जो हांव उबो रावला ते आजचे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन अपोज करपाक. सगळ्यांत पयलीं आमचे जे मिनिस्टर आसा
ते एक एक्सपिरियन्स आसा, सिनियर आसा, एडमिनिस्ट्रेशनूय खूब वर्सां बरें जाणा आणि he has got a good company of a young energetic chief engineer आहे. सो त्यामुळे हे डिपार्टमेंट डेफिनेटली काम बरें करतले. पण आमी एक लक्षात दवरुपा जाय, इलेक्ट्रिसिटी ही एक आमची बेजीक मूलभूत सुविधा आसा. आयज जर लायट ना अर्दें वर जाल्यार कितें जाता, तेन्ना ती लायट ना तेन्नाच कळटा. आणि हो जो प्रॉब्लेम खूबसो आमच्या ग्रामीण भागातल्या लोकांक जाता ताका खूब वेरियस रिजन्स आसात. आमचे जे बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा ती लायट दोन कडल्यान येता. एक येता आमोणच्यान विर्डीच्यान लायन 2च्या वयल्यान येता आणि दुसरी येता ती आमकां थिवीच्यान येता. हे दोनूय लायनी सद्या कशें आसा, ओवरहेड आसा आणि ओवरहेड लायनी येयल्या म्हणून मदीं झाडां बी खूब आसल्या मुळे मातशी सुद्दां जर ब्रेकेज जाली जाल्यार आमकां बिचोले खुबश्या पार्टाक लायट नासता. आणि एक जर लायन कट जाली, फाल्यां थिवीची कट जाली जाल्यार विर्डीच्यान आमी पूल करून आमची सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीन लायट चलोवंक शकना. सो म्हजें पयलें सजेशन आसा मिनिस्टराक, जी विर्डीच्यान लायन येता ओवरहेड ती लायट ताची पावर डबल करची आनी हाय टेन्शन लो सॅक करून ताका कार्बन कंडक्टर यूज करपाची. म्हाका दिसता असो प्लॅनूय आशिल्लो एकदां, आणि ती ओवरहेड लायनीची पावर वाडोवपाची सो दॅट थिवी लायट नासल्यार फूल ते लायनीचेर आमची बिचोले चलतली. आणि दुसरी जी थिवीच्यान लायट येता ती अंडरग्रावंड केबलिंग व्हरून एक 6 सबस्टेशनां करचे व्हरची आणि तीच अंडरग्रावंड केबलिंग लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेटीक व्हरपाची. कित्याक मेन कशी खंयच्यान लायट येता ती इम्पॉर्टंट आसा. हे जर 2 सोर्स आमी बरे केले जाल्यार जो आमकां फ्रिक्वेंट लायट वता तो कमी जातलो, भायल्यान येता तो. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता आणि म्हाका आज ताचे कडेन मिनिस्टर कडेन एक उत्तर जाय, ते म्हणजे लाठंबारसे इंडस्ट्रियल इस्टेट लायटीचे. हांव लास्ट 1 वर्स पिलर टू पोस्ट भोंवता. IDC कडेन गेल्यार IDC सांगता इलेक्ट्रिसिटीक आपूण डिपार्टमेंटाक जागा दिला सबस्टेशनाक आणि इलेक्ट्रिसिटीन ती सबस्टेशनाच्या जागेचे पयशे भरपाक जाय. CM इज अवेअर ऑफ इट आणि CM म्हणटा फंड्साचो प्रॉब्लेम ना आसा. मिनिस्टरान म्हाका स्वता रिक्वेस्ट घातलेलो जाय, ती सबस्टेशनाक जागा एक्वायर करून थंय सबस्टेशन सुरू करूं जाय. जर ती सबस्टेशन सुरू जालें जाल्यार थंयसर इंडस्ट्रीज येतले. आज सगळे चडशे काम जाल्ले आसा, रस्ते जाल्ले आसा, लायट जाले, रस्ते जाल्ले आसा, उदक, फक्त लायटीचे काम जावंक ना, फक्त लायटीचे येस ऑलरेडी धाडला सर, ऑलरेडी तुमच्या चीफ इंजिनियराक धाडला. आय हॅव बीन पर्सनली फॉलोविंग कितले दीस. रेट डिसायड करा आणि म्हाका धाडून दे, हांव करता. हांव पर्सनली हे म्हणजे फॉलो करता म्हणून तुमकां सांगता, सगळो डे टू डे अप टू डेट सांगता. कित्याक फक्त थिसर स्ट्रीट लायटींग म्हाका दिसता IDC करतली, त्याचे सुपरविजन चार्जीस इलेक्ट्रिसिटीक दिल्ले आसा आणि म्हाका दिसता काम करून बेजीक कामा खातीर ऑलरेडी पेमेंटूय दिल्लो आसा इलेक्ट्रिसिटीक. ते कामाचें आमी फावंडेशन केला, पण मेन सबस्टेशन थंय सुरू जावपाक जाय. काळाची गरज आसा, खूब बरें जातलें. परत आनी हो क्वेश्चन येवपा जायना, मिनिस्टरानूय रिक्वेस्ट केल्लो आसा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन अंडरग्रावंड केबलिंग खुबशें काम चालू आसा, बिचोलेन ऑलमोस्ट जाल्लेलें आसा. हांव थँक्यू म्हणटा. आमचे अडवलपाली जे कंडक्टर्स लायट आसा ते 40 वर्सां पयलींचे आसा आणि त्यामुळे फ्रिक्वेंट त्या गांवांत फ्रिक्वेंट लायटीचो प्रॉब्लेम जाता. तर लोकांची हांव कंप्लेन करना. आता हे अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक आमी एस्टिमेट केल्लो आसा, एप्रुवलूय जाल्लो आसा, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक 12 कोटीचें काम तें ताका जाता तितलो जाता बेगीन एक्सपेंडिचर सँक्शन करून वर्क ऑर्डर दिवपाची सो दॅट तें काम जातलें. आमच्या लाठंबारसे गांवांत अजून अंडरग्रावंड केबलिंगाचे एस्टिमेट सुद्दां जावंक ना. तो आमच्या चीफ इंजिनियरान आनी ताच्या टिमीन बेगींतल्या बेगीन करून एप्रूव करून घेवपाचो सो दॅट आमी जे आफ्टर अडवलपा जालें काय लाठंबारसाचें अंडरग्रावंड केबलिंग आमी काम करूं शकता. आमचे कडेन बारीक बारीक कामां खूब आसा. अशें हांव 12 एस्टिमेट धाडलेले आसात आनी म्हाज्या 12 एस्टिमेटाची म्हाजे कडेन कॉपी आसा. म्हणजे कशें स्ट्रीट लायट एट कृष्णानगर सादें काम 22 लाखाचें काम, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन जाला, टेक्निकल TS जाला, टेंडरय जाला, एप्रुवलाक हेड ऑफिसाक धाडला, ते एप्रूव करचे. दुसरें 1-2 लाखाचें सादें काम गोवा दोडामार्गार न्यू कॉलनी येयला, थंय स्ट्रीट लायट. अशी एक ल्हान ल्हान कामाची धाडलेली आसा. म्हाजे कडेन जाय जाल्यार हांव सगळें दिवं शकता. हांकां जाता तितलो बेगीन वर्क ऑर्डर दिवन ही बारीक कामां करपाची. कितें आसता, जरी ही बारीक कामां आसली जाल्यार त्या लोकांक स्ट्रीट लायट ना हो, फॉर दॅम इट इज अ मेजर वर्क, फॉर अस इट मायट बी अ स्मॉल वन. दुसरें म्हणटात ते आमच्या अडवलपाली धंगरवाडो आसा, तो गांवा पासून मातसो दूर आसा, ताका सिंगल फेज आसा, थंय 3 फेजीचें काम जावपाक जाय. दोशी कडेन ट्रान्सफॉर्मर आमकां जाय पडटले, कित्याक सद्या थंय इश्यू जाता. एक लांबगांव मात्राय देवळा कडेन आनी दुसरो मुळगांव मानस बागा कडेन.
हाचे ऑलरेडी हांव आमच्या ईच्या नजरेक हाडलेले आसा, तांकां सगळ्यांक हे अपडेट केल्ले आसा. हांव जाणा ही सगळी कामां, हांव एक क्वेश्चन घातलेलो की ही सगळी कामां करपाक स्टाफ कितलो जाय, सुपरविजन कशें करतले, आनी त्यामुळे हांव नको डिपार्टमेंटा कडेन म्हणजे खुबशीं म्हाका दिसता कामां जर दिले आतां स्टाफ शॉर्टेजा खातीर. आमच्या 6 सबस्टेशनाचेर स्टाफ शॉर्टेज आसा. आमच्या मेन बिचोले सबस्टेशन 50-60 स्टाफ कमी आसा. सुपरविजन काम करपाक सुपरवायझर कमी आसा. रिक्वेस्ट करता की मिनिस्टरान ते जाता तितके पोस्ट भरपाचे, नाल्यार वर्क चार्जीसाचेर घेवपाचे, सो दॅट ही कामां जाता तितली फास्ट जावन वतली. म्हाका एकूच नोटीस मिनिस्टराच्या हाडपाक जाय. एक इलेक्ट्रिसिटी बील हांव प्रेजेंट करता डिपार्टमेंटा कडेन, आनी हांगा पब्लीक लायटिंगाचेर 0.05% घातले. 2 मिनटां स्पिकर सर. आनी युनिट आसा ह्या मनशाचे 168. पण जर ते कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार ₹8.40 जाता, पण हांगा कॅल्क्युलेशन जाता ₹13.44. हांव ले डावन करता, मातशें बिलान वचपाचें. आय फील दॅर इज सम डिस्क्रिपन्सी, नाजाल्यार म्हाका मातशें एक्सप्लेन करून दिवपाचें. हे बील हांव दवरता. दुसरें म्हणटात ते हल्लीच आमी पळयला आमचे इलेक्ट्रिसिटीचे आमचे जे लायनमॅन भाव आसा तांकां काम करतना खुबशे प्रॉब्लेम जाता. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन एका भुरग्याक प्रॉब्लेम जालो आनी तो लास्ट 22 दीस तो हॉस्पिटलान एडमीट आसा. ताचो एक हात काडलेलो आसा. आनी जेन्ना अशें आनी केन्ना केन्ना हल्लीच जर आमी आयकला जाल्यार कोणाचो तरी डेथ सुद्दां जाल्लो आसा. म्हजी गोश्ट क्लियर आसा. एक असो जेन्ना इन्सिडंट जाता तेन्ना डिपार्टमेंटान एक प्रॉपर इन्क्वायरी करपाची गरज आसा. आनी इन्क्वायरी करतूक सुनी जे जे स्टाफ हेतून इनवॉल्ड आसा तांचेर एक्शन जाय. फॉर सिंपल रिजन हे इन्सिडंट परत परत जावपाक जायना म्हणून. नाजाल्यार इन्सिडंट जाता आमी तांकां कितें तरी कंपेन्सेशन दिता आनी वी फॉरगेट द स्टोरी. आज इन्सिडंट जाले 4 दिसांनी सगळे विसरता. अशें जावपाक जायना. कोणाच्या जिवाशी आमी खेळटात, कोणाचे तरी कोण तरी आमच्या खातीर हे काम करून करता. सो इन्क्वायरी जावं. दुसरें हांकां जे कंपेन्सेशन दितात ते म्हाका दिसता सद्याच्या मार्केट रेटान कंपेन्सेशन खूब कमी आसा. म्हाका दिसता 15 लाख दिता ऑन द डेथ, आनी म्हाका दिसता हँडिकॅप असल्यार 7 लाख दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. दीस कंपेन्सेशन नीड टू बी इनक्रीज. आनी एकदां कोणी डेथ जालो काय मागीर आमी कितें म्हणटा ताच्या फॅमिली मेंबराक ना यू एप्लाय फॉर अ जॉब ऑन द हायर आनी करता, पण तशें ते जॉब बी परत मेळना. सो आमकां कशें आसा ह्या गोश्टीत सिरियसली घेवपाक जाय, कित्याक हांचो आमकां मॉरल सपोर्ट करपाक जाय. आमचे खुबशे लायनमॅन भाव आसा ते काम करतात. दुसरें जे एक म्हाका आसता तुका रस्तो खणटाना अंडरग्रावंड केबलिंग करतना रस्तो खणटात केबलिंग घालतात फायन आसा, पण तो रस्तो रिइन्स्टेट करपाक जाय म्हणून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी PWDचे हे दे शूड बी इन टच विथ इच अदर सो दॅट रिइन्स्टेट बेगीन करपाक जाय. कितले फावटी रस्तो खणून दवरता आनी मागीर आमदार किंवा सरपंच वचून कोणाक तरी सांगता. तशें जावपाक जायना. आमकां खबर आसा फाल्यां हो रस्तो खणटले म्हणून, आमकां कामूय केन्ना सोंपतलें तें खबर आसा. सो ताच्या पयलीं तो प्रोसिजर सुरू करपाक जाय. खणटून ताका कितलो खर्च जातलो, रिइन्स्टेट केन्ना करतलो, हें मातशें पळोवपाक जाय. कितले फावटी आमी पेपरार वाचता तो कोणक्यान कोण तरी पडोन हें जालो बी, तशें जावपाक जायना. आनी एकूच म्हाका मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक जाय, सगळ्यांनी हो एरियल बंच केबलिंगाचो प्रोजेक्ट हो केदो व्हडलो प्रोजेक्ट आसलो. आमचो सरकाराचो पयसो आमच्या लोकांचो 145 कोटी गेला. मिनिस्टरान आमकां सांगपाक जाय ही केन्ना इन्क्वायरी सुरू जातली, केन्ना सोंपतली, हेतून कोण इनवॉल्ड आसात, कोण सेक्रेटरी आसा, इंजिनियर्स आसात, कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, मिनिस्टर आसा, हाचो हो डिटेल व्हायट पेपर काडपाक जाय. लोकांचे पयशे ते, कित्याक आयज जर हे खपले 145 कोटीचे जाल्यार फाल्यां आनी कितें तरी हे घे जातले. अशें परत परत जावपाक जायना. कित्याक आमचे हांगा बारीक बारीक कामां 22 लाखाची 50 लाखाची कामां रावता आनी 145 कोटीन म्हाका दिसता सगळी आमचे बिचोले न्ही सगळे गोंयभराचे सगळे लायटनींग जातले आसले. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Digambar Kamath. Sir, I rise to support the demands placed before this House and oppose the cut motion. आयचे demands, Speaker sir, हावसाचे मुखार आसा ते अत्यंत महत्वाचे डिमांड. मराठीन एक म्हण आहा, माणसाच्या जीवनात रक्तवाहिनी तशी राष्ट्राच्या जीवनात वीज वाहिनी ही एक म्हण आहा. आनी तें एक्चुअली खरें. लायट ना, पावर ना जाल्यार राज्य चलपाक शकना, राष्ट्र चलपाक शकना. आनी ताजो संबंध
इंडस्ट्री कडेन आसा, ताजो संबंध सामान्य मनशा कडेन आसा, ताजो संबंध स्टुडंट्सा कडेन आसा, सगळ्या कडेन आसता. I have faced this when I was the power minister and I have seen very closely what are the effects of difficulties faced by the people. Speaker sir, तसो हो मिनिस्टर लक्की आहा म्हज्या कोतान. हाका सगळें रेडी जाल्लें मेळ्ळां. म्हणजे हांव जेन्ना टेक ओवर केल्लें तेन्ना कितें परिस्थिती आशिल्ली तें हांव जाणा आशिल्लो, ताकाय खबर आहा. ताका दुसरी एक एडवांटेज आहा, ताजी टीम जी आसा ती बरी आसा. He has got a good team of engineers because ultimately you require a good team of engineers even if you have good ideas to implement. आणि त्या बाबतींत मिनिस्टराक बरी हें मेळ्ळ्या, बुस्ट मेळ्ळा की ताजी टीम आसा ती एक्टीव आसा, फिल्डांत वता, डिसिजनां घेता आनी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. स्पिकर सर, हांव थोड्यो गजाली मिनिस्टराच्या नजरेक हाडपाक सोदतां आनी ताका सजेशनूय दिता. आतां अंडरग्रावंड केबलिंग मोठ्या प्रमाणाचेर ताणें हातांत घेतला, वीच इज अ गूड थिंग. पयलीं कितें जातालें, ओवरहेड आसतना सगळे कडेन ओवरहेड आसतना कितेंय जालें की पावर वताली, लायटनींग जालें पावर गेली, झाडाची ब्रँच पडली पावर गेली, मागीर 4 वरां लायट ना, 8 वरां लायट ना, 10 वरां लायट ना. आमी त्या वेळाचेर स्टार्ट केलें, अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक स्टार्ट केलें. म्हाका याद जाता की आमी तेन्ना काणकोण सुद्दां लायट वताली तेन्ना करमल घाटा खातीर अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. आज ताची गरज आशिल्ली सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी. कंप्लेनी ज्या पद्दतीन येता, इंटरप्शन ज्या पद्दतीन जाता, ताणें एक मोठ्या प्रमाणाचेर अंडरग्रावंड केबलिंग घेतलां. पूण पावर सॅक्टराक जेन्ना तूं इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे बरोबर मेंटेनन्साचें प्रोविजन करप अत्यंत गरजेचें. मेंटेनन्साचें प्रोविजन ना जाल्यार फाल्यां मोर डेंजरस. म्हणजे ओवरहेड लायट पडली, वायर पडली, ती वायर तुज्या रोखडीच कनेक्ट करपा जाता. अंडरग्रावंड केबल फेल जालें तुका फॉल्टच कळना इफ यू आर नॉट प्रिपेर्ड. खंय केबल हें जाला म्हणटा. आनी वॉट इज हॅपनिंग टुडे, हांचे कडेन मशिनां ना. फॉल्ट फायंडींग मशीन्स मोठ्या प्रमाणाचेर तांणी घेवची पडटलीं. एटलिस्ट एका डिस्ट्रिक्टान 2-3 मशिनां, दोन डिस्ट्रिक्ट आसा जाल्यार 500 मशीन्स तरी घेवची पडटलीं. कारण केबल फेल जालें जाल्यार तुका फॉल्ट डिटेक्ट. आय हॅव पर्सनली हांव रावलां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक केबल फॉल्ट जालो तेन्ना. आय हॅव स्टेड 8 वरां लागलीं फॉल्ट काडपाक, रातभर लायट ना वाड्यार. ही परिस्थिती सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातली फाल्यां, ही मशिनां नासली जाल्यार. आनी तुमी सगळे मागीर ताच्या नांवान बोवाळ मारतले. आज तुमी सांगतात केबल अंडरग्रावंड घाला म्हणून. केबल फॉल्ट जालो की मागीर तुमकां कळटलें, मागीर तुमी ताका रात न्हिदपाक येवपा ना. म्हणून स्पिकर सर, एक क्वॉलिटी ऑफ द केबल हांव परत मिनिस्टराच्या नजरेक हाडटा. केबल बारीक बारीक हाका लागून कित्याक केबल कट जाता, कित्याक फेल जाता केबल, म्हाका समजत ना. आतां पयर मडगांवचे हांवें रिव्यू घेतलो. देर आर 100 faults, cable faults in the city, in the Margaon constituency. आता ते काम करतात, हांव तांच्या फाटल्यान लागता, ते जाता इतले बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतात. खंयच्यान तरी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मशीन हायर करून हाडटात. डिपार्टमेंटा कडेन सद्या मशीन ना. कशें चलतलें ना जालें जाल्यार. आनी म्हणून म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दिवचें. एक क्वॉलिटी ऑफ द केबल अंडरग्रावंड घालता आसतना तें वयले वयर घालनाका, तें सारकें सकयल डीप घाला. सो दॅट मातशें गाडी गेली आनी कितें गेलें केबल तुटलें अशें जावपाक जायना. आनी तिसरें फॉल्ट फायंडींग मशीन व्हेरी इम्पॉर्टंट. ना जाल्यार आनी ताका थोडे हें जाय पडटा, स्पेर्स, केबल जॉयंट करपाचे किट्स आसतात ते जाय. ते ना जाल्यार परतें उरलें. सो आय सजेस्ट टू द मिनिस्टर, हें पळय जें कितें स्टोर्सान एवेलेबल ना तें ताणें जाता तितले बेगीन हाडून दवरचें. स्पिकर सर, दुसरें येता हांव स्ट्रीट लायट्स. सगळे कडल्यान डिमांड येता की स्ट्रीट लायट्स जाय, स्ट्रीट लायट्स घालच्यो. स्ट्रीट लायट्स मदीं एक टेंडर काडिल्लें, तें टेंडर मागीर सोडलें. तातूंत कितें कितें करपा आशिल्लें तें केलेंच ना. आतां डिपार्टमेंटूच मेंटेन करता. पूण डिपार्टमेंटा कडेन गाडयो खंय आहा स्ट्रीट लायट मेंटेन करपाक? गाडयोच ना. जाता तितले बेगीन ट्रॉली माउंटेड व्हेकल्स किंवा क्रेन माउंटेड व्हेकल्स डिपार्टमेंटान घेवच्यो, जाका लागून इमिजिएटली रिपेर करपाक मेळटली. स्पिकर सर, नाल्यार लायट गेली जाल्यार स्ट्रीट लायट लोक बोवाळ मारता, कंटिन्युअस फोन मारता. राती पडलें ना. म्हाका थोडे जाणां ते 11 सुद्दां फोन मारून उठयला, अजून पडलेलो मरे लायट म्हणटा. आनी तांचे कडेन एक फावटी डिपार्टमेंटा कडेन व्हेकल नासता. सो हाजे खातीर ह्यो गाडयो घेवप अत्यंत गरजेचें. त्याच बरोबर ट्रिमींग ऑफ ट्रीज, म्हणजे स्ट्रीट लायट्साच्या मुखार झाडाच्यो ब्रँचीस येतात आनी सगळें कवर करता, लायट पटत ना रस्त्यार. अशें पळय आसा ते तांणी मातशें झाडां ट्रिमींग करपा खातीर तांची जी व्हेकल्स आसा ती यूज करून ती झाडां मातशी ब्रँचीस बी ट्रीम करच्यो.
म्हजो कलीग बाब अलेक्स सिकेर उलयलो आनी उदळ बाब मायकलय उलयलो की रिलायन्साक 500 कोटी दिले म्हळ्यार 500 कोटी खंयचे रे बाबा आनी कोणाचे रे ते 500 कोटी हांव पावर मिनिस्टर आसतना आमी तेन्ना डिसायड केल्लें की थर्ड पार्टीक सेल करपाक एलाव केलें तांकां थर्ड पार्टीक सेल आनी वी ट्राय टू रिड्यूस आतां हे 500 कोटी आर्बिट्रेशन खंयच्यान फारीक केलें आनी कित्या खातीर फारीक केलें हांव नकळो कोण जबाबदार आहा 500 कोटी फारीक 500 कोटी म्हणजे नॉट ए स्मॉल अमावंट कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी तुगेल्यो अंडरग्रावंड केबलींग जाता आशिल्ली तें चिता 500 कोटयांनी कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता आशिल्ल्यो 5 ते 6 कॉन्स्टिट्युएन्सी तरी मिनिमम जाता आशिल्ल्यो 500 कोटी तुमी भरप कित्याक तांकां तें आर्बिट्रेशन मातशें मिनिस्टरान सांगचें कित्या खातीर 500 कोटी भरचे पडले ते स्पिकर सर दुसरें परत म्हजो कलीग अलेक्स सिकेर उलयलो की JERC आतां JERC रिकमेंडेशन बेस्ड ऑन द रिपोर्ट ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तुमीच जर रिपोर्ट करून दिलो तांकां की आमकां लॉस येता आमकां रेट परवडना आमी कॉस्टली घेता आनी सवाय सप्लाय करता नॅचरली JERC इज बाउंड टू से इन्क्रीज द रेट्स पण ही JERC रिकमेंडेशन बायंडींग ऑन द गव्हर्मेंट इफ इट इज अगेन्स्ट द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक तुमकां इलेक्ट करून दिल्लें गव्हर्मेंट तुमचें कर्तव्य आसता फर्स्ट टू प्रोटेक्ट द इंट्रस्ट ऑफ द कॉमन मॅन JERC मागीर JERC वाले कितें सांगताले तुमकां 10 रुपया युनिट कर म्हणटाले तुमी करतले आनी म्हणून हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां मातशें तें सारकें पळय इलेक्ट्रिसिटी एक्टाची प्रोविजनां ते बेश्टे JERCचे निमित्त ते घेवन तुमी रेट पावर रेट वाडयनाका आनी बारीक मनशाक त्रासांक घालनाका स्पिकर सर इलेक्ट्रिसिटीची ड्युटी कलेक्ट करता देर इज ए इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी आतां कितली आसतली पळय इट स्टार्टेड वीथ 5 पैसा पर युनिट आतां कितले 10 पैसा 15 पैसा कितले आसा ना पण इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी इज सपोज टू बी यूज्ड फॉर एक्चुअली स्ट्रीट लायट्स तुमी कितें करता तुमी तुमचें डिपार्टमेंट कितें करता ते काडटा आनी कॉमन किटीन घालता मागीर पयशे वता कॉमन किटीन कांयच ना जसो हांव सदांच सांगता की इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट कलेक्ट करता that tax has to be used for creating infrastructure for the people who construct houses. But they are putting it again in the common kitty. त्याच भशेन इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरान एक नवो सेटअप करचो at least let him show that electricity duty to escrow account कर त्या अकाउंटात घाल आणि यूज इट ओनली फॉर स्ट्रीट लायट्स नाल्यार तुमचे कडेन एक फाटी स्ट्रीट लायटाक मागीर पयशे नासता स्पिकर सर एक फाटी हांची बिलां खूब येता आतां हांव ताजे कडेन उलयल्यार मिनिस्टरा कडेन उलयलें जाल्यार तो सॉर्ट आवट करता पूण म्हजें बरें आसा बाकीच्या लोकांचें कशें सामान्य मनशाचें कशें खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सी बिलां येता कितेंय बिलां येता तांगे टिपिकल आन्सर आसता तांचें तें कमर्शियल डिविजन आसता तांचे कडेन सगळे कडेन कमर्शियल डिविजन आहा ते म्हणटा पयलीं भर पयशे तर सामान्य मनीस 40,000 रुपये बील आयलें 30,000 बील आयलें खंयचो भरतलो नाल्यार हे वता तागे मिटर तोडटा मातशें ताजेर लक्ष दी हांव म्हजी विनंती आहा बारीक मनशाचें मिटर तोडपाक सोंपें स्पिकर सर बारीक मनशाक वाली नासता बारीक मनशाचें मिटर कोणाच्यानय तोडपाक जाता पूण एक लक्षात दवर बारीक मनीस हो ताजो खरो पिलर तो पयशे भरता हाका तो पावर चोरना केन्नाच तो पावर चोरपाचोय प्रयत्न करना मोठे मोठे लोक आनी इंडस्ट्रीज आहा ते एक वेळा पावर चोरपाचो प्रयत्न करता पूण बारीक मनीस हो सामान्य मनीस आसा पळय तो तांचो कॉन्शियसली ताजें बील फारीक करता पण तांकां समज कितें बिलां माय जालीं एक मातसो मेकानिजम तुजें AEB आहा तांकां मातशें सारकें सांग लक्ष दे म्हूण हे तांकां सामकें हाजे भशेन करतात तुच्छ जाल्ल्या भशेन पयलीं पयशे भर मागीर उलोवया हें मातशें सांबाळून मातशें तांकां घेवपा लाय स्पिकर सर दुसरें सोलराचेर हांव येता सोलराचेर आतां स्लोली वी हॅव टू कंपल्सरिली गो ऑन सोलर सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक सर्क्युलर काडिल्लें आनी हालीं तें काडत आसा सर्टन पर्सेंटेज ऑफ पावर इन ईच स्टेट इन द कंट्री हॅज टू गो टुवर्ड्स सोलर म्हणजे प्रत्येक राज्यांत अमकी पर्सेंटेज ऑफ पावर यू मस्ट प्रोड्यूस फ्रॉम सोलर नाल्यार तुमी भायल्यान विकती हाडा पूण सोलराची पावर वॉट स्टेप्स मिनिस्टर हॅज टेकन आतां गोंयांत सद्याक कितली सोलराची पावर तयार जाता आनी कितली पावर तुमी भायल्यान हाडटा सोलराची खंयच्यानी हाडटा टू शो टू द गव्हर्मेंट दॅट येस वी आर ऑल्सो प्रोड्युसींग दीस मच पावर फ्रॉम सोलर बिकॉज इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट नाल्यार ते हळू हळू तुमकां पिनलायज करपाक लागतले
आनी म्हणून म्हाका दिसता मिनिस्टरान मातशें आमकां इन्फॉर्म करचें. लास्ट एकच आतां म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एक प्रश्न आसा जो ऑलरेडी हांवें रेज केल्लो आसा. चीफ इंजिनियरान मिटिंगे वेळार सांगिल्लें, ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी करून धाडल्या, पॅनल्स रिप्लेस करपाचे, पोल्स रिप्लेस करपाचे, सगळी पन्नी जाल्या ती, ते मातशें जाता तितले बेगीन अप्रुवल करून ताचें काम कॉमेस करचें अशें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां. आनी स्पिकर सर देव बरें करूं. Honorable Member Sankalp Mankar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या मनशाच्या जिवनात जशें उदक इम्पॉर्टंट आसा तशेंच आमकां लायटूय तितलीच गरजेची आसा. आयज एक नेसेसिटी जावन पडला जी लायट आसा ती. आनी हे जे इलेक्ट्रिकल पावर डिपार्टमेंट आसा ते आमचे एक सिनियर मिनिस्टराच्या हातीन आसा, जाका खूब अनुभव आसा, जेणेन कितलींशीं वर्सां ह्या डिपार्टमेंटान ह्या गव्हर्मेंटा भितर काम केल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे तेजी जी टीम आसा ती बरी यंग डायनॅमीक टीम आसा. तांचो जो चीफ इंजिनियर आसा आमचो मित्र, तशेंच बाकीचे जे तेजे वांगडी आसा, तशेंच आमची मुर्मगांवची जी टीम आसा ई जेई आनी बाकीचे स्टाफ एक बरे भाशेन काम करता आनी बरें काम चल्लेलें आसा. हांव त्याच प्रमाणे आमचे मिनिस्टर सराक सांगपाक सोदता की लास्ट टायम हांवें एलिक्यून हो क्वेश्चन घातलेलो, हांव तेजेर परत डिटेलान वचना. जे आमचे स्टाफ रिक्वायरमेंट आसा ते जशे लायनमॅन, वायरमॅन, लायन हेल्पर, एसिस्टंट लायन हेल्पर, हे सगळे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय. त्याच प्रमाणे जी आमचे सब स्टेशन आसा बोगद्यार थंयसरूय स्टाफ दिलेलो ना, थंयसर एक 4 स्टेशन ऑपरेटराची गरज आसा. तशेंच जेई बाकीचे हांव ते भितर डिटेल वचना, सगळ्यांक डिटेल दिल्लेले आसा. हे बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी डिविजनाक दिवचे अशें हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. स्पिकर सर, आयज सगळे जाण हांगा आमचे अंडरग्रावंड केबलिंगाचेर उलयले. खरेंच आयज गरज आसा. आयज अंडरग्रावंड केबलिंग 9 हे 9 वॉर्डांसून वॉर्ड नंबर 2, 3, 4 हे 3 वॉर्ड जे आसा ते LT अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेले आसा. हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदता वॉर्ड नंबर 1, 5, 6, 7, 8, 9 हे 6 वॉर्ड उरलेले आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, ते बेगीनच्या बेगीन अंडरग्रावंड केबलिंग जावचें म्हणून. स्पिकर सर, आतां आमचे सिनियर कलीग बाब दिगंबर कामत उलयले. आयज आमी सगळे जाण अंडरग्रावंड केबलिंग मागता, बरोबर आसा, गरज आसा. बट आयज जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग प्रोजेक्ट स्टार्ट केलो तेन्ना अशें सगळ्यांक दाखोवन दिल्लेले आमी गोंयकारांक आनी लोकांचे अशें आसलेलें कितें हेन फुडें जे आमचे पावर शटडावन जाता ते जावपाना, लायटी जी वयता ती वयपाना. बट आयज आमचे जेन्ना मुर्मगांवान 100% ST लायन अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लेलें आसा, तरी पासून आमी हो प्रॉब्लम फेस करता. केन्ना पयलेले शटडावन आसता, लायटी वचत आसता. हेजें कारण कितें तें म्हाका खबर ना. मंत्र्यान हें आमकां सांगचें पडटा. जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लेलें आसा, आतां वयर उजो लागता तें आमी आयकलां. आतां आमचें अंडरग्रावंड केबलिंग हालींच मंत्र्याक खबर आसतलें, अंडरग्रावंड केबलिंगाक आमचो उजो लागलो. येदो व्हडलो इश्यू जालो थंयसर, 2 दीस लागलो उजो पालोवपाक. अशें जावंक जायना. आनी हें जालें जाल्यार हे ताका लागून इतलो टायम लागता तांकां परत लायट रिस्टोर करपाक. सो एक हो इम्पॉर्टंट विशय आसा, हेजेर म्हाका खंय तरी तुमी दखल घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जेन्ना हें अंडरग्रावंड केबलिंग जाता जाल्यार 3 फेज ओवरहेड जी लायन्स आसा ती अजून पर्यंत डिपार्टमेंटान काडलेली ना. अजून पर्यंत 3 फेज ओवर लायन्स आनी पोल्स जे आसा ते तश्याक तशे आसा. जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग जालेलें हे काडपाचें, हे सगळे लोकांक डिस्टर्ब करता, आख्ख्या गाडयांक डिस्टर्ब करता. लोकांच्या दारांनी उबे आसा ते पोल, ते दवरून फायदो कितें आसा जेन्ना ती डेड जाल्लेले आसा जाल्यार. सो हांव रिक्वेस्ट करता की हेजे भितर लक्ष घालून हे जितले आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे 3 फेज ओवरहेड लायन्स आनी पोल्स आसा विच आर डेड ते बेगीनच्या बेगीन काडून घेवचे अशें हांव विनंती करता आमच्या मंत्र्या कडेन. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दम हांगा सांगपाक सोदता स्पिकर सर, in many places the underground cable have developed fault which are not repaired since the line to some houses are still not connected to underground cabling. अजून पर्यंत जो फॉल्टाक लागून अजून पर्यंत लोकांक अजून पर्यंत अंडरग्रावंड केबलिंगची लायन मेळिल्ली ना.
आनी हेज्या फाटल्यान जर आमी जेन्ना प्रश्न विचारपाक गेले जाल्यार आमकां डिपार्टमेंटा कडसून आयकपाक येता कितें रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा. जेन्ना रिपेरिंगाचो टेंडर घातलेलो आसा कित्याक आजुनूय कित्याक जायना? जेन्ना इन्क्वायरी केलेले शॉर्टेज ऑफ फंड्स. बारीक रिपेरिंग टेंडराचो कॉस्टिंग कितलो आसा मंत्री बाब? 5 ते 6 लाख रुपया आसा. हो बेगीनच्या बेगीन आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो दिवचो हो जो रिपेरिंग. कित्याक आयज लोक रावंक शकना लायटी शिवाय. लोक आपले पयशे घालून स्वताचे पयशे घालून अंडरग्रावंडिंग केबलिंगाचे कनेक्ट करपाक लागलेले आसा. 15-15, 20-20, 30-30 हजार रुपया तांकां भरचे पडटा. हो एक्चुअली गव्हर्मेंटाचो हे आसूंक जाय. बट गव्हर्मेंट ते कितें म्हणटा आमचे कडेन वायर ना, केबलिंग ना, तुमकां जाय जाल्यार तुमी विकते हाडा आनी घाला म्हणून आमी कनेक्ट करून दिता. आयज अशी परिस्थिती आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी आसा. सो हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. तेच प्रमाणे 145 क्रोर्साचो हेजेर कितें एक्शन घेतलेलें आसा? मंत्र्यान म्हाका सांगलेलें आसा कितें बाबा आपूण बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेता म्हणून. आनी ताका विचारलेलें बाबा हे जेन्ना रेग्युलर जाता हो कॉन्ट्रॅक्टर कोण, हो इंजिनियर कोण, हो मंत्री कोण, चीफ इंजिनियर कोण, त्या टायमाचो पावर सेक्रेटरी कोण. हांवें ताका डिमांड केलेलें कितें इन्क्वायरी जावची म्हणून हेच्या भितर. नाल्यार तुमचे कडेन इन्क्वायरी जायना जाल्यार ते एटलिस्ट विजिलन्साक नाल्यार CBI कडेन दी म्हणून. कित्याक इट हॅज कॉस्ट क्रोर्स ऑफ रुपीज लॉस टू द स्टेट एक्सचेकर. स्टेटीक लॉस जाल्लो आसा तो. आनी आतां म्हाका दिसता मंत्र्याक म्हाका दिसता हो एलिक्यू गेल्या विकाक येयलो 1 वीक जालो. तुमी सांगलेलें बेगीनच्या बेगीन तेजेर एक्शन घेतलो म्हणून. कितें एक्शन घेतला तें म्हाका सांगचें. कित्याक तुमी ह्या हावजान सांगलेलें आसलें कितें एरियल बंच केबलिंग इज अ डिझास्टर म्हणून. जेन्ना तुमी स्वता डिझास्टर म्हणून सांगता हेजेर कितें एक्शन घेतला तें आमकां बेगीनच्या बेगीन ह्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक कळपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे हांव चड टायम एंड करता स्पिकर सर. मुद्दाम उगडास करून दिता कित्याक हांवें लास्ट टायम तुका बकेट माउंटिंग क्रेनाचें सांगलेलें जे आमकां गरज आसा आमच्या डिव्हिजन मुर्मो गोवा. तेज्या लागून आमकां एक बकेट माउंटेड क्रेन जाय. कित्याक आमकां जी बाकीची झाडां कट करपाची आसता, बाकीचे जे इश्यूज आसा स्ट्रीट लायटीचे हेज्या लागून आमकां गरज आसा. स्पिकर सर त्याच प्रमाणे हांवें लास्ट टायमूय तुका सांगलेलें आमच्या मिनिस्टराक कित्याक जे आमचे लायनमॅन आसा, जे वायरमॅन आसा तांकां अजून पर्यंत तांकां मनसून रिक्वायरमेंट मेळ्ळें ना. जशें रेनकोट सेंट्रल तुमी म्हटलेलें कितें मेळ्ळा म्हणून, बट अजून पर्यंत तांकां येवना. हांव मागता कितें तांकां बेगीनचे बेगीन हें दिवचें आनी फुडल्या फावट नेक्स्ट सिजनाक हे बेगीनूच मेळचें. अशें पावस काबार जावन तांकां मेळपाचें न्हू, पयलींच मेळपाची ही एक तुमी काळजी घेवपाची गरज आसा. आनी बेगीनच्या बेगीन जे आमचे लायन हेल्पर्स ते घेवपाचे आसा ते घे. कित्याक आमचे कडेन शॉर्टेज आसा स्टाफ. हो जर तांकां लोकांक घेतले बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता हे आमचे सगळे प्रश्न मिटतलो. आनी जे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा जे आसा तांकांय हेच्या भितर एब्जॉर्व करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे गणेश चतुर्थी लागीं पावता. स्ट्रीट लायट हो सगळ्यांचो एक इम्पॉर्टंट प्रॉब्लम. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मंत्र्याचेर कित्याक गणेश चतुर्थीच्या पयलीं सगळी स्ट्रीट लायटी आसा स्पेशली आमच्या मुर्मो गोवाची. कित्याक गणेश तेन्ना उजवाडान आमच्या गणपती बाप्पाक आमच्या घरान येवनी भायरूय वयताना उजवाडान वचून तेज्या लागून सगळी आमची स्ट्रीट लायट आसा ती बऱ्या भशेन जावची. स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 86 लास्ट पॉयंट सर, वी हॅव मूड अ प्रपोजल टू डायरेक्टर ऑफ फिशरीज डिपार्टमेंटा कडसून एक प्रपोजल धाडलेलो आसा फॉर सोलर स्ट्रीट लायट्स along the houses of traditional fishermen of Baina आणि Destero. So हांव मागता कितें ऑलरेडी प्रपोजल आमी फिशरीज डिपार्टमेंट धाडलेलो आसा. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू असिस्ट इन गेटिंग दिस प्रपोजल पास्ड एट द अर्लिएस्ट इन द इंटरेस्ट ऑफ द फिशरमॅन ऑफ बायना एंड डेस्टेरो. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यात पयलीं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो आसा, इलेक्ट्रिसिटी दरा टू लायट, दीज आर व्हेरी सेन्सिटीव डिपार्टमेंट्स. हांगा तूं कितलें केलें जाल्यार तितलेंच लास्टाक आउटपूट तितलोच येता. पूण म्हाका दिसता आज आमचे कडेन ऑनरेबल मिनिस्टर इज व्हेरी एक्सपिरियन्स्ड, एक सिनियर मिनिस्टर आसा, एक्सपिरियन्सूय आसा आनी वेवस्थीत हँडल करता. तांची टीम पसून सगळ्यांनी उलयलें की बरें आसा, स्टिफन बरो काम करता, तांचे इंजिनियर्स बरें काम करता, तांचे इवन लोअर डावन द लायन हेल्पर्स जे आसा ते सुंदर काम करता. आनी हें सुंदर काम आमी लास्ट टावटे इलेक्शनचा हातून पयलें, सायक्लोनान पयलें. नाल्यार आतां जेन्ना कंटिन्युअस पावस आशिल्लो, झाडां पडटालीं, तेन्ना हे सगळे जे लायनमॅन आशिल्ले नाल्यार तांचे इंजिनियर्स आशिल्ले दे वर ऑन देअर फीट 24 hours. सो म्हाका दिसता बरी टीम आनी बरें काम करणारे डिपार्टमेंट आज आमचे कडेन आसा. पूण थोड्यो कंप्लेंट्स न्ही, पूण थोड्यो सुचोवण्यो म्हाका करन दिसता. आनी ह्यो सुचोवण्यो करचे पयलीं म्हाका जे थोडे हांगा लोक आसतात आमच्या हावजान पसून विरोध करपा खातीर प्रत्येक गोश्टीचेर विरोध करतात. आज आमकां लायट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो चंद्रकांत बाब शेट्ये उलयता आसतना म्हणलें की अर्दवर लायट गेली जाल्यार आमकां त्रास जाता म्हणून. स्पिकर सर, अर्दवर लायट न्ही, 5 मिनटां पसून लायट नासली जाल्यार आमकां त्रास जाता आनी आमी शेवय घालपाक लागता.
आनी ती शबय तांचेर डायरेक्ट वता. सो 5 मिनटां पसून आमचे कडेन आज पेशन्स नासता आनी इतलें आसून पसून आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बरे रितीन मॅनेज करता. म्हाका आनी आमी सपोज सेल्फ सफिशियंट जातले म्हाका दिसता मिनिस्टरान लास्ट एसेंब्लीन केन्ना तरी एक डिक्लेअर केल्लें की बाय 2030 काय 2040 न्ही सर 23 काय 30th वी वील बी ऑल सेल्फ सफिशियंट. पूण आमी सेल्फ सफिशियंट कशे जातले आमचें गोंय काय इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना खंय तरी कोळसो जळटा म्हणून खंय तरी आमकां इलेक्ट्रिसिटी येता. सो वी हॅव टू इनक्रीज आवर इनकमींग कॅपेसिटी आनी ताजे खातीर हे तमनार प्रोजेक्ट बी आसा पळय हे बेगींतले बेगीन जावपाची गरज आसा. आज आमी तो तमनार प्रोजेक्टाचेरूच विरोध करपाक लागल्या. आमच्या घरांनी सर आज जे कंज्युमर्स आसा आज म्हजें सपोज एक घर आसा पयलीं आमी एक बेडरुमानूच एक AC घालताले पूण आज जशें जशें हे वाडलां फॅमिलीज वाडल्या आज आमकां दुसऱ्या बेडरुमान जाय आज आमकां हॉलानूय AC जाय. सो हे सगळे खंय येतले लोड येतलोच आनी आमकां इनकमिंग कॅपेसिटी वाडोवपाची अत्यंत गरज आसा आनी त्या खातीर प्रत्येक गोश्टी खातीर विरोध करप म्हाका दिसता सारकें न्ही. आनी आमकांय खबर आसा की सस्टेनेबल डेवलपमेंट जावपाक जाय. डेवलपमेंट सामको सर्रास कशाय कसो जावपाक येना पूण ताच्या खातीर सस्टेनेबल डेवलपमेंट खातीर आमी जी झाडां मारतलीं नाल्यार त्या प्रोजेक्टान आनी कसल्यो गोश्टी जातल्यो वी कॅन ऑलवेज बॅलन्स इट. आमी आनी झाडां रोवपा जाता पूण कशेंय करून हो प्रोजेक्ट बेगींतले बेगीन जावप आनी आमी गोंयचे जे सगळे कंज्युमर्स आसा ते सेल्फ सफिशियंट जावप ही खूब काळाची गरज आसा आनी तो मंत्र्यान फॉलोअप करून जाता इतले बेगींतले बेगीन घेवचो दिसता. अंडरग्रावंड केबलिंग वास्को स्पिकर सर अजून जावना म्हाका दिसता सगळ्या कडेन स्टार्ट जालें आनी FL म्हणजे स्वतंत्र पाथ म्हाका दिसता मिनिस्टरान टेंडर करपाच्या स्टेजीर पावला. बाकीचे ते 2 रोड आसा म्हणजे आमची सिटी इज कन्सिस्टींग ऑफ 3 रोड्स FL गोम्स रोड फादर जुजे वाज रोड आनी स्वतंत्र पाथ. ऑनरेबल मिनिस्टरान जशें एश्युरन्स दिल्लें तो सप्टेंबरान हें स्टार्ट करतलो म्हणून खंयचे आमचे हें पूण म्हाका दिसता की जे FL गोम्स रोड आसा आनी दुसरो फादर जुजे वाज रोड आसा थंयय बी ताणें टेंडर प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक पावला पूण थंय आमची जी हाय टेन्शन वायर आसा ताजो अजून टेंडर अजून जावना. सो म्हाका दिसता सपोज आमी LT लायनूच टेंडर केलो जाल्यार म्हाका दिसता परत फोडून म्हणजे रिपिटेशन ऑफ वर्क आनी डबल खर्च जातलो. त्या खातीर म्हाका दिसता HT लायनाचोय बी इमिडिएटली एस्टिमेट करचो आनी हे 3ूय रस्ते म्हणजे पयलो स्वतंत्र पाथ घेता आसतना सायमल्टेनियसली हे दोनूय कामां करूंक शकतात. पूण मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिवचें की केन्ना स्वतंत्र पाथ स्टार्ट जातली आनी केन्ना फादर जुजे वाज आनी होय स्टार्ट जातलो FL गोम्स रोड आनी एकूय एश्युरन्स दिवचें की जो टेंडर आतां HT लायनीचो आसा HT हाय टेन्शन तो तुमी पयलो करतले की ना काय म्हणून नाजाल्यार आमी LT लायनीचो सगळे खोणटले ते पुरतले आनी मागीर परतो हाय टेन्शना खातीर परते फोडटले. सो एक डबल खर्च जावचो न्ही म्हणून म्हजी मागणी सरा कडेन की हे 3ूय प्रोजेक्ट्स म्हणजे 3ूय इन फेज वायज तुमी घेता जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना पूण एका टायमार घेवचे. स्पिकर सर आमचे ट्रान्सफॉर्मर खुबशे अपग्रेड करपाची गरज आसा. त्या ट्रान्सफॉर्मरा कडेन केजीस घालपाच्यो गरज आसा आनी त्यो केजीस घालता आसतना खंय कॅज्युअलिटी जावच्यो न्ही म्हणून त्यो इन्सुलेटेड केजीस घालपाच्यो गरज आसा. आमी खूब कडेन पळयता की थोडे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केजीस केल्या पूण खूब कडेन अश्यो ओपन आसा स्टील ओपन आसा. सो त्यो सगळ्यो तुमी हें करचें. एक स्पॅर केबल सर म्हाका दिसता एटलिस्ट इफ नॉट प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक एटलिस्ट तालुका खातीर नाल्यार खंयचे 1-2 सब डिविजनाक मेळून एक तरी एक स्पॅर तुमी दिवचो. एक आमचे कडेन माउंटेड हें आसा ट्रान्सफॉर्मर पूण तो पावना आनी खंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमकां तोच परतो वापरचो पडटा नाल्यार खंयच्यान तरी तुमचे कडेन रेक्विजिशन करून हाडचो पडटा आनी ताका खूब टायम वता. सो एक स्पॅर तुमी आमकां दिवचो. सगळ्यांनी सांगलां की एक लेबर माउंटेड लॅडर माउंटेड नाल्यार बकेट माउंटेड ही क्रेन अत्यंत गरजेची आसा की आज आमी पळयतात की तुमचे जे लायनमॅन हेल्पर आसा ते एक धाकटी सुरी घेवन ते कापतात आनी हायटीर आसता त्यो तांकां एकदां कापपाक मेळना. सो ही क्रेन आसली जाल्यार तांकां खूब मदत जातली दिसता. स्पिकर सर शटडावनाच्या बद्दल म्हाका सांगून दिसता की खुबदां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट बिफोर द मनसून शटडावन घेता. तुमी 1-2दा शटडावन कित्याक घेना म्हणजे पडते म्हणजे 8-8 दिसांनी शटडावन एकदां घेतात वीच इज व्हेरी टॅक्सिंग ऑन पीपल. आज लोकांचो धंदो आसता सकाळी फुडें तांकां इफेक्ट जाता आनी आज आतां तुमी एकदां शटडावन घेता म्हणटा रोखडोच चेंज करून तुमी तो दुसऱ्या. सो कॉर्डिनेशन खंय तरी सारकें ना काय कितें अशें दिसता आनी त्या खातीर हांव मागता की शटडावन घेता आसतना 1-2दाच घेवन टोटल काम तुमी कंप्लीट करचें. स्पिकर सर म्हाका सांगून दिसता की आज आमचे कडेन स्टेशन ऑपरेटर्स कमी आसा
ते घेवचे आज खंयची ते लायन हेल्पर जे आसात तेच तांची ड्युटी करता सो ते तुमी थोडे घेवचे स्ट्रीट लायट ऑन आनी ऑफ करपा पासून आज मनीस तुमचे कडेन सारके ना आज तुमचे कडेन 4च स्टाफ आसा आमचे कडेन 180 ट्रान्सफॉर्मर्स आसा आनी हांव जंय रावतां म्हणजे काल पासून रातचो जेन्ना हांव घरा कडेन खंयच्यान तरी आयलां तेन्ना स्ट्रीट लायट्स वर नॉट वर्किंग सो सुपरवायझर तुमचे कडेन ना तुमचे कडेन कोण तो ऑन ऑफ करता तो खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा नाल्यार एक सारकें कॉर्डिनेशन म्हणजे सगळ्या कडेन स्ट्रीट लायट्स तरी पेट्टा कित्याक काळखान खुबश्यो नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जातात आनी त्या खातीर हांव मागता की हेंय बी तुमी वाडोवचें म्हणून ओल्ड पोल्स आसा ते तुमी कट करचे स्पीकर सर म्हाका सांगन दिसता की आज तुमचे कडेन बरी टीम आसा आज यू ऑल हॅव गॉट अ व्हेरी गूड टीम तुमी बरें काम करता आमी तुमची हें करता कित्याक प्रत्येक गोश्ट तुमी सांगल्या बरोबर तुमचो चीफ इंजिनियर आसूं स्टिफनचो प्रत्येक टायम म्हणजे एनीथींग आमी मागले जाल्यार तो रोखडोच एक हास्त्या तोंडान दिता मिनिस्टरूय सेम आमकां केन्नाय मागल्यार दिता पूण ह्यो ज्यो बारीक बारीक प्रॉब्लेम्स आसा ह्यो ऑन वॉर फुटींग घेवपा जाय कित्याक लायट आसा न्ही लायट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग आनी ह्यो सपोज बारीक बारीक गोश्ट्यो म्हणजे तमनार प्रोजेक्टाक वेळ जाता आमी समजूंक शकता पूण एस्टिमेट करपाक वेळ नाल्यार एस्टिमेट बेगीन पास करपाक वेळ हें करपाक वेळ तें जावचें न्ही स्पीकर सर म्हाका दिसता की आमचें एक फ्यूस्कॉल ऑफीस आसा वास्को तें तुमी फ्यूस्कॉल ऑफीस पळयलें जाल्यार इट इज ऑन द वर्ज ऑफ कॉलेप्स एनी टायम आनी तातूंत भितर पावसान लिकेजीस जाता हाका इलेक्ट्रिसिटी आनी उदकाक केन्नाच जमना पूण हांगा आमी पळयता की हे फ्यूस्कॉल ऑफिसान थंय मनीस बशिल्ले आसता थंय एटेंड करता थंय मेजर हें आसा